पहिली एक आमदार मंत्रीपदां फक्त ही 11 आसा, एक मुख्यमंत्री आहा, त्याच्या आमदारू आसा. आम्ही काम करणारे लोक मंत्रीपदूच मेळ्ळें म्हणून आम्ही काम करतले अशातले काही गोष्ट ना. कारण आम्ही काम जे करतात ते लोकांच्या हिता खातीर काम करतात. म्हजे घरा कडलें काम हांव करिना, प्रत्येक ग्रामस्थांक कितें जाय तें आमी काम करता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ही कामां जी आसात ती अशी जो फ्लो आशिल्लो तसोच फ्लो आमी मुखार व्हरतले. तातूंत भितर कांय दुम्मत ना आनी हेजो सरकाराचो आमचो सगळ्यांचो तेंको आहा, गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो तेंको आहा. त्या खातीर कांय आमकां शंका घेवपाची कांय गरज ना. सो उटा संस्थेचेर जे बंधन एक गोष्ट आसा तेजेर बंदी कित्याक हाडली, खंयचे सेक्शनाच्या वरवीं हाडिल्ले आसात ते म्हाका कांय खबर ना. पूण म्हाका एकूच सांगनशें दिसता की उटा संस्थे कडेन कितें पटलो ना, खंयचें ऑफिसूय ना. आमचे प्रत्येकाचे कार्यकर्त्यांचे घर, तो जागो जो आसा तो आमच्या खातीर ऑफिस जावन आसा. उटा संस्थे कडेन बँक बॅलन्सूय ना. आतां कित्याक लागून ही बंदी हाडिल्ली आसा तो येणारो काळ ठरयतलो. आनी जशें उटान तयारी केल्ली आसा कार्यकर्त्यांनी की ही जी बंदी जी हाडिल्ली आहा ती चॅलेंज करपाची, असो विशय उटाच्या अध्यक्षान काही गोष्टी म्हणिल्ल्यो आसा. पूण आमचें काम जें आसा तें सदांच उरतलें, तें कोण बंद करपाक शकना. हांव परत एकदां रिपीट करता, तें काम जें आसत पळय न्ही त्या गोमंतकीय जनते खातीर, नॉट ओन्ली ट्रायबल्स, हांव परत रिपीट करता. बरेचशा जाणांक कितें दिसता की उटा संस्था इज ओन्ली वर्किंग फॉर द ट्रायबल्स आनी तेजो विशय जो आसा पळय म्हाका दिसता तुमी 9 जून 2025 जो कार्यक्रम राजीव गांधी कला मंदिरान जाल्लो आशिल्लो तातूंत तुमी सगळे विटनेस आसा, पत्रकार आसा, आख्खो गोंयचो विटनेस आसा. कारण ह्याच उटा संस्थेन FRCC केसीस ज्यो आसा त्यो केसी एक्सपडायट जावचे म्हणून थंय सगळे जात कात पात धर्म न पळयता सगळे बेनिफीट घेवन गेल्ले आसा. पूण हे करपा खातीर ह्या लोकांचो कंट्रिब्युशन कितें आशिल्लें? कंट्रिब्युशन कांय नाशिल्लें, फक्त एप्लिकेशन फायल करप आनी तें उटा परत संस्था तें फॉलोअप करप म्हणून हे सगळ्यांक लाभ मेळ्ळो. आमी म्हणटले की ह्या सगळ्या लोकांची सेवा करपा खातीर आमकां एक देवान संदी दिल्ली आहा. त्या बद्दल आमी खूब हेंच्या उपकारान तेंच्यांनी बरे भशेन मुखार वचचे, बरे भशेन ज्यो काही गोष्टी आयज फायदो घेतिल्लो आसा तो. दुसरो उल्लेख करता, ह्या प्रियो मतदारसंघान संपूर्ण ज्या त्या वेळाचेर एटलिस्ट गोविंद गावडे ज्या त्या वेळाचेर ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आशिल्लो त्या वेळाचेर संपूर्ण गोंय जें आहा ते गोंयान भितर TSPचो फंड जो आसा तो फक्त ट्रायबलच्या लोकांक त्याचो फायदो जाले ना. हो ट्रायबल सबप्लॅन जो आसा पण समते आम जनतेक तेजो फायदो जाल्लो आसा. हेवूय आमी तितलेंच मतीन धरपाची गरज आसा. कोणीनूच तेका जलस बिलस जावपाची कांय गरज ना. आनी उटा संस्था ही एक हांव परत म्हणटा ही चळवळ जावन आसा. म्हाका दिसता प्रत्येक आम मनशाच्या तोंडाचेर ओठांचेर उटा हो शब्द आज कायम जाल्लो आहा. तो कायम शब्द कोण काडपाक शकना. कितल्यो बंदी आयल्यो, कितल्यो आडमेळी जर आयल्यो जाल्यार उटा संस्थे कडेन कार्यकर्त्या कडेन ती ताकद आहा त्या सगळ्या अडथळ्याचेर मात करून आमचें जें ध्येय जें कितें आहा, जें गोल कितें जो आसा त्या गोला पर्यंत पावपाचो, इतलेंच हांव ह्या गोष्टी कडेन हांव सांगपाचो.